दिव्यवाणी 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 भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसाणे, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कुरपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. पयलो मिस्तेर, सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. जेजू आतां भायर सरून आपले सवये प्रमाणे ऑलिव्ह दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक पडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडोवे तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंबियांचेर पडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा, तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं. तो वळसर्गीन तावन एक देवदूत तांकां दिश्टी पडोवन धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता, आनीकी चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो गामू रक्ताच्या तेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागण्याचो उठोवन तो आपल्या शिसांसरशी पाटी आयलो. ते कंतीन न्हिदोवन पडिल्ले ताणें देखलें. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोवन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता, तुज्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासून
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारी फाट आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा काकूट आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा काकूट आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा काकूट आमची कर. दुसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबंदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवानांपैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्या वेळार बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी बाराबासाक मागी जाय आनी जेजूक जिवेशी मारी जाय म्हूण लोकांक पोसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोंड दी जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. ताणें सोमेस्तांनी जाप दिली, ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें, कित्याक, कितें चूक ताणें केल्या? पूण ते आनिकी व्हडल्या ताळ्यान उपराट्यो बोबो मारन म्हणाले, ताका कुर्सार मार. तवळ पिलात आपणाचें आनी कांय चलना बदलाक गडबडस चडटा म्हूण समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो,
ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय. तुमीच तें पळोवन घेया. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट संसितात. तो व्हड शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबर वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते नामान कर्ण म्हणूंक लागले, नामान तुका जुदेवांच्या राया, आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले, ताचेर तिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले. शेकी ताची केळकुळां कर्ण जाल्या उपरांत तांणी तें रक्तांबर वस्तूर काडलें आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी तें ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा,
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. चवथो मिस्तेर. स्वामी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वावन वेता. जेजूक घेवन वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडाक गेल्लो ते वाटेन पाटी येतालो. तो ताका मेळ्ळो. तांणी ताका धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचोंक ताच्या खांदार तो दिलो. वडयेक लोकां जमो जेजू फाटल्यान वेतालो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो ताचे खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांचे कुशीन घुंवन तांकां सांगलें, जेरुसलेमाच्या दुवानो, म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्या बाळा पासत रडा. अशें म्हणचे दीस येतले, वांजड्यो प्रसूत जावंक नातल्यो आनी पानो दिवंक नातल्यो स्त्रियो बागीच सई. तवळ ते पर्वताक म्हणटले, आमचेर पडा, आनी दोंगराक आमकां धांपून व्हरा. जर जिव्या लांकडाक अशें घडता तर सुक्या लांकडाक कितें घडना जायत. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सौम्या आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशांवा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आम्हारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. पंचवो मिस्तेर. स्वामी जेजू कुर्सारूम कळोवन आपले माये मुखार प्राण करता. कट्टे नांवाचे सुवातेर पावतस थंय जेजूक तांणी कुर्सार मारलो आनी त्या दोग अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा, तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात ते नेनात. उपरांत सुरती घालून तांची आंग वस्तुरां तांणी आपणा मदें वांटेकन घेतलीं. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू, तूं राजपदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगतां, आजच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. हेणें जेजूची आवय, ताचे आवयची भयण क्लिओपसाची पतीन मोरी आनी मागदलाची मोरी ताच्या कुर्सा बगलेन उबी आसली.
आपले आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपले आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये, पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक तो म्हणलो, ही तुजी आवय. ते घडयेतावन त्या शिसान तिका आपणाची कन्न घेतली. इतल्यार सुमार दनपार जावंक पावलेलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दांपान पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. तेदवान जेजून व्हडल्यान बोब मान म्हळें, बापा, म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता, तुज्या अति मोगाच्या पुताची. आमच्या सौम्या आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा काकूट आमची कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा काकूट आमची कर. ये भाग्यवंता देवा,
ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमारा, काकूळ आमची ग. नमान राणीये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जीवा, अमृता आणि बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका, या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर दैवीक काकुळती बापाच्या गोपातावन उमाळच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती आटापूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती त्रिएक देवातावन उमाळतेल्या झरी. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती मनशांच्या व देवदूताच्या समजणेक मिकवंच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती जाचे तावन जीव आनी संतोष उमाळच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती सर्गाप्रास बऱ्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती खुणा आनी अजापा करतेल्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती आख्खे विश्व आटापच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती जेजू थंय ह्या संवसारी देंवल्ल्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या गायांतल्यान वावुरल्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती आमच्या पातकां खातीर जेजूच्या काळजांत उमाळोन आसच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती पवित्र येवकरिस्तांत गुंड भरून आसच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती पवित्र सभा घडल्ल्यांत आटापलेले. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती पवित्र स्नानाच्या संस्कारांत दिसच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती जेजूच्या कुरपेन पवित्रपण लाभोवच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती जिणीभर आमचे सवे आसच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती मरणावेळी आमकां पोटलून धरतेल्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती आमकां अमर जिवीत दितल्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती आमच्या जिणयेच्या हर एक घडये मेळच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती आमकां यमकोंडांतले राखतेल्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती दारूण पातक्यांक मोवाळावच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती आंजांक आनी सांता भक्तांक विचमीत करतेल्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती देवाच्या आटापूंक जायनातल्या गुटा. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती आमच्या किरकोळायेंतले आमकां उंच काडच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती संतोषाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती आमकां कांयच नातल्यांतली अस्तित्वाक हाडटना दाखयिल्ल्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती देवाच्या सर्व कामांनी दिसोन येवच्या. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती देवाच्या कामाच्या कुरोवा. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती जाचे थंय आमी सर्व बुडोवन आसाव. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती खंतीभरीत काळजाचे सवकासाये. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती निरास भक्च्या आत्म्याच्या एकाच भरवशा. हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती
बियामध्ये शांती समाधान दिवच्या काळसांच्या बुजावणे हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती भाग्यवंत आत्म्याक आत्मीक उल्हासान भरतेल्या हांव तुजेर पातयेता. दैवीक काकुळती बरवसोच ना म्हूण आशा खणल्यारी बरवसो उपसायतेल्या हांव तुजेर पातयेता. प्रार्थुया. ये जेजू, कुर्सारतावन तुवें तुज्या काकुळतीच्यो जरी घसघशीत देंवयलय. ये काकुळतीच्या भंडारा तुज्या काकुळती आख्ख्या मनशाकोळाक उदंड मापान दी. जेजूच्या काळजातावन वळलेल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव पातयेता. आमेन. दयाळा देवा, तूं एकलोच बरो. तुजे काकुळतीन हांव धांवून येता. हांव किरकोळ, हांवें मस्त चुकी केल्यात. पूण तूं काकुळतीचो देव. देखून तुजे काकुळतीचेर पातयल्लो आत्मो निराशी जाल्लो म्हणलें युगातावन आयकल्लें ना. भुमी अंतरळ तें नेना. हे काकुळतीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवंत करयेत. आनी तुज्या काकुळतवंत काळजाताय हांव येताना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्या की तूं काकुळतिवंत काळजान केदींच काकुळत इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भुमी सरल्यारी तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्यांक व्हडा काकुळतीन वेंगचें तूं रावोवचो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळत. तिका गड ना, तिका शर्त ना. ये मोगाळा जेजू, पातकांत एकसुरे जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग. तूं म्हजी शांती. तूं म्हजी बचावी. म्हज्या कश्टां आकांतांनी आनी दुबावांनी तुंच म्हजें शांत समाधान. म्हजे जिणेची वाट उजवाडोवचें कीर्ण तुंच. एकसुऱ्या आत्म्याक तुंच सर्वस्व. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मोनेपण तुका समजता. तूं आमची अस्कतकाय जाणा जाल्लो आमचो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैज. आमी कश्टांत सांपडनाशें तुंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी होगळाप ससनाच्या ससनाक. दैवीक काकुळतीचें समर्पण. भोव काकुळदार जेजू, मोग आनी काकुळतच जावन आसात तुजे गूण. हांव तुका आराधन करतां आनी तुजो मोग करतां. हांव म्हाकाच आनी म्हज्या कुटुंबाक तुजे काकुळतीक समर्पितां. आमकां सर्वांक तूं तुज्या काकुळतीच्या मोगांत स्विकार कर. पास्कांच्या आयताराच्या उपरांतल्या आयतारा तुजे काकुळतीक आराधन करीचें म्हूण तुवें कळीत केलाय. आनी हें फेस्त सर्व आत्म्यांक आनी प्रत्येक जावन सर्व पातक्यांक एक बरवशाचो आसरो जावन आसतलें आनी तुज्या मोवाळ काकुळतीची गुंडाय त्या दिसा उक्ती आसतली म्हूण तुवें बसयलाय. आमी तुजी दैवीक काकुळत आमच्या भारताचेर आनी प्रत्येक जावन आमच्या फिरगजेचेर, आमच्या देशजेचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर मागून घेता. आमी आमची संपूर्ण पातयेणी आनी बरवसो तुज्या अंतनातल्या काकुळतीचेर आनी मोगाचेर दवरता. भोव मोगाळ जेजू, तुजे काकुळतेन भरिल्ल्या काळजातावन भायर सरिल्ल्या त्या रक्तान आनी उदकान तूं आमकां सर्व वायटांतलें राख आनी बचाव कर. काकुळदारा जेजू, तुवें आमकां सांगलाय म्हजो बाप कितलो काकुळदार गी, तशें हेरांतय तुमी काकुळदार जायचे म्हूण. तुवें सांत फावस्तिनाक सांगल्ले प्रमाणे आमी तुज्या मोगान आनी काकुळतीन जियोवन आमचे जिणयेद्वारी हेरांक तुज्या दैवीक काकुळतीची खबर वांटूंक आमकां फावो कर. आमेन.
दैवीक काकोळतीच्या या अमोलीक मागण्यांत सहभागी जाल्ल्या सर्व भावा भयणींचेर सोम्याची विशेष काकुळत आमी मागया आनी तांच्या कुटुंबांत सर्वेस्पराची दाराळ बेसावां आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो आटापसो, विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नासलोलो. क्रिस्ताचो मोगतो खावणेर तावन कुर्सा पर्यंत मोग ताणें केलो, मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो. क्रिस्ताचो मोगतो सोमी कितलो उदार, काकुळतीचें भंडार, सर्वांक दिता आदार, बोगसूंक सदां तयार. रक्ताच्यो जरी वारयल्यो ताणें कुर्सार, आमचे पासो दीस रात मागता तो सरगार. क्रिस्ताचो मोगतो, क्रिस्ताचो मोगतो कसो तो आटापसो, विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नासलोलो. क्रिस्ताचो मोगतो मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी. आमेन. दिव्यवाणी